Hello, I'm Tanu and you're watching Ingwa News. Goa Assembly Speaker Ganesh Kaunkar has supported longer assembly sessions, saying extended sitting would give legislators more time to discuss public issues. He said the recent session fulfilled all mandatory legal requirements but expressed willingness to increase future sessions' duration if there is a consensus in the House. ऑलरेडी कितें केलां सरकारान 3 दिसांचें सेशन घेवपाचो डिसिजन घेवन माननीय राज्यपालान ताका मान्यता दिवन आमी सेशन समन केलें जें पळय आसा पळय समन राज्यपालान जें पळय असेंब्ली सेशन समन केल्ल्या तेजी ऑर्डर ऑलरेडी सगळ्या मेंबरांक पावल्या 31 ऑगस्ट आनी 1 आनी 2 सप्टेंबर अशा पद्धतीन 3 दिसां सेशन आसतलें आनी 3 दिसां सेशनाक जो पळय कितें बाकीचो वेव्हार आसपा जाय आमगेलो बिजनेस तो त्या प्रमाणे येतलो पूण अजून पर्यंत बिजनेस एडवायजरी कमिटीची मिटींग जावना त्या मिटिंगेक तो पयलीं एप्रूव करून घेवचो पडटा आनी त्या प्रमाणे फुडें वयतले मागीर बट कित्या खातीर ह्या दिसाक व्हेरी शॉर्ट कित्याक खातीर असेंब्ली सेशन ना व्हेरी शॉर्ट अशी न्ही कशें आसता की सरकार सेशन कितले दीस घेवचें तें ठरयत आनी एकदां सरकाराचो निर्णय जालो तेजे नंतर मागीर तेची ती सगळी फुडली कारवाई जाता सर पूण 3 दीस पावतले सर आतां 3 दीस सरकारान निर्णय घेतला तितून कितलो जो पळय बिजनेस जाता तो नेमा प्रमाणे जो कितें आसता बिजनेस जातलो ना उरलेलो बिझनेस उरले आनी बिजनेस उरपाचो न्ही ना बिजनेस आनी उरपाचो कितें आसा की जो बिजनेस घेवपा जायो तो बिजनेस आमी घेतले बिजनेस एडवायजरी कमिटी आनी त्या प्रमाणे हाऊ डिसायड लॉंग द असेंब्ली सेशन वील गो पर डे देन लेट देखून येतली मागीर आनी कशें आसा की थंय जेन्ना पळय ती सिच्युएशन येतली जेन्ना आनी त्या प्रमाणे तेजी तो पळय टायमींग असलो ठरतलो नाजाल्यार रेगुलर पळय जो पळय टायमींग आसा त्या टायमिंगाक केन्नाच चडशें सेशन म्हणटा तें जायना आनी तें कामकाज त्या दिसाचें कामकाज सोंपना कित्याक सगळ्या सदस्यांक उलोवपाचें आसता आनी त्या प्रमाणे मागीर आमचें सरकार जें पळय आसा भितर हावजान तें सरकार तांकां उत्तरां कितें दिवपाचीं दिता आनी तशें करून तो जेन्ना समज जर टायमींग जर प्रोलॉंग जालो जाल्यार त्या प्रमाणे हावस ठरयता की बाबा आमी केन्ना तें करुया तें लोकांच्या मनात आशा आसली की एक लास्ट असेंब्ली आता ही आसतली आता ती सो जितले इश्यूज पेंडिंग असले ते इश्यू सगळे रिजॉल्व करपा खातीर एक लॉंग सेशन जाय आसलो कित्याक मागीर असेंब्ली ना अशी कशी आसा की आतां आमचे जे पळय विरोधी पक्षाचे जे आमदार आसा जावं लिडर आसात त्या लोकांनी ते हो प्रश्न उपस्थित केल्लो आसा की अशा पद्दतीचे प्रश्न आसा ते लोकांनी आमकां मांडपा जाय आनी सेशन चड दीस आसचें असो विशय मांडलाय तेणी पूण म्हाजें काम कितें एक न्यूट्रल मनीस म्हणून की स्पिकर म्हणून जे कितें पळय ठरता आमच्या वेळापत्रकेनुसार त्या प्रमाणे फुडें वचपाचें सर ऑपोजिशनाची मागणी आशिल्ली की 15 दीस जावचे म्हणून ऑपोजिशनाची सदांच मागणी कशी आसा की सरकार जें पळय कितें करता तेजेर ऑपोजिशनाची मागणी आसताच आनी ती मागणी कितपत पळय योग्य आसा आनी कशे पद्दतीन करपा जाय हेचे निर्णय सरकार घेता पण हाऊ 3 दिसांनी इतलें सगळं कामकाज कसं जातलो सर 3 दिसांनी म्हणजे कशें आसा की क्वेश्चन आवर हो आमगेलो पिरियड येतलो तेजे नंतर मागीर कॉलिंग एटेन्शन्स मागीर कोणाचे पयली पयलींचे पळय जे पळय कितें विशय आसा काही उरलेले पळय पयलींचे प्रश्न बीन आसा ते येता फाटल्या सेशनाक जे पळय फुडल्या सेशनाक उरलेले आनी बाकीचे जे पळय नॉर्मल कितें बिजनेस पळय आसपा जाय तो सगळो इन डिटेलाक म्हणटा तो 3 दिसांचो जे पळय हें आसा कामकाज आसा तें कळटलें मागीर जेन्ना पळय एकदां पळय आमी तें हें काडलें ऑर्डर काडली त्या दिसाची तेन्ना कळटलें मागीर आसा ते कमी दिसता तुमकां न्ही कशें आसा की एक सेशन हें प्रोलॉंग सेशन एक वर्सा एक 30 दिसांचें सेशन आसपा जाय आनी आतां आमचें जें पळय सेशन पळय जालां पळय न्ही तें तितलें लागीं जावना आनी म्हाजें मतान कशें आसा की चड जर म्हणजे प्रोलॉंग सेशन जर जालें जायत जाल्यार सगळ्या सदस्यांक बरो टायम मेळटा आनी त्या पद्दतीन आतां जें पळय कितें पळय जाल्लें पळय आसा पळय न्ही तें आजुनूय आमी सांगूं शकना की तें वाडप काय न वाडप आनी कदाचीत फाल्यां सकाळीं समज दिसलें सगळ्यांक म्हणजे हावजाक दिसलें
सभागृहात दिसलें की वाडोवपाक जाय समज तें जाल्यार तो विशय जातलो. पूण 3 दीस कमी 3 दीस कमी म्हणजे कशें आसा की आतां सांगलें न्ही की मायज आसपा जाय म्हणटा ऑटोमॅटिकली जालो न्ही तो विशय. सो तुमी म्हणटा तर कमी आसपा म्हणून ते म्हाज्या हिशोबान कशें आसा मागीर हांवें तुका परत सांगलो की ऑल ओवर जे पळय इंडियाची पळय सेशन पळय आसता पळय न्ही ती सादारण एक 30 दीस एवरेज वर्साक आसता. त्या प्रमाणे आमचें आसूं जाय आसलेलें पूण फाटलें सेशन जालें आमच्यात थोडोसो पिरियड उरला. कायदेशीर जेन्ना जेन्ना पळय तें सेशन घेवपा जाय तेन्ना तेन्ना जाल्लें आसा.